नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. साखळीत चालू आशिल्लो सांडपाणी प्रकल्पाचें काम अनियोजीत पद्दतीन कितल्याशाच सुवातेचेर खणून काडिल्ल्या रस्त्याक लागून रहिवाशांचे तशेंच चालकांक व्हड असुविधा जाता. हाचेर उपाय काडचो ब्लॅगनाचो उलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हालींच दिल्लो संदेश लोकांक इंधन आनी साधनांचो जबाबदारपणान वापर करपाक प्रोत्साहन दिवप हो हेत आसा. राज्यभर फावो ते इंधन सांठो उपलब्ध आसा हाची खात्री करून पेट्रोल पंपाचेर गरजा भायर धांवपळ टाळचें आनी शांतताय दवरची अशें गोंयकारांक आव्हान केलें. केरिया खांडेपार कोयर प्रकल्पाचो नालो भरून कोयराच्या वाहनां खातीर रस्तो म्हणून वापरिल्ल्यान थळाव्यांनी उक्तायला राग. नाल्यांतले आडखळ काडून नालो परतून सुरू करपाची केल्या मागणी. आनी आतां खबरो विस्तारान. साखळीत चालू आशिल्लो सांडपाणी उपचार प्रकल्प शारा खातीर गरजेचो आसलो तरी हें काम अनियोजीत पद्दतीन आनी पालिकेक विश्वासांत घेनासतना चलता असो आरोप नगरसेवक प्रवीण ब्लॅगन हांणी केला. कितल्याशाच सुवातेर खणून काडिल्ल्या रस्त्याक लागून थंयच्या रहिवाशांचे तशेंच मोटारी वाहनांक व्हड असुविधा जाता अशें तांणी फुडें सांगलें. नागरिकां कडल्यान दिसपट्ट्यो कागाळी उपरांत पालिका अध्यक्ष सिद्धी प्रभून प्रकल्पाच्या अभियंत्या कडेन बसका आपयल्ली. पूण हे बसकेक फकत कॉन्ट्रॅक्टर हाजीर आशिल्लो. काम सुटसुटीत आनी योग्य रितीन चलता हाची सुचोवण्यो अध्यक्षान तांकां दिल्ली. हो STPचो प्रोजेक्ट जो जाल्लो आसा तेजी मागणी खूब वर्साच्यान आसा. पयलो फेज जालो बाजारांत त्या एरियात आनी खुबश्या लोकांचे प्रश्न सुटले. पाणी जिरा नासलें बाजारांत आनी हांगासर सुद्दां देसाय नगराक आमची सगळ्या रहिवाशांक खूब त्रास जाताले. वर्सान वर्स तांकां सोकपीट आनी लाखांनी रुपया खर्च करचो पडटालो सोकपीट करपाक. त्या खातीर हांवें स्वता CM सरा कडेन पाठपुरावा केलो आनी हो प्रोजेक्ट बेगिना बेगीन जावचो असो केलो. फाटल्या 3 वर्सांच्यान हेजो पाठपुरावो करता. आतां 6 म्हयने जाले हें काम सुरू जालां. ताका कॉन्ट्रॅक्टर दिले उपरांत त्या कॉन्ट्रॅक्टरांक खुबशे सब कॉन्ट्रॅक्टरांक वेगवेगळी कामां दिल्या पूण तेंच्या मदीं कोऑर्डिनेशन ना. JCB घालून आतां हो फाटल्या जो खड्डो दिसता हो फाटले 5 दीस पयलीं मारला. आजून तेचेर कोण काम करिना आनी हेका आनीक 10 दीस लागतले ते चेंबर उबे करपाक. काल सांजचे वारांव हाडून वारांव घालताले तेका आनी सिमीट इल्लें घातलां पोना. पाणी मारपाक आतां एकठांय मनीस थंय ना. सो काम सामकें संत गतीन चल्लेलें आसा. कोणाचो तेचेर कंट्रोल ना. आमकां प्रोजेक्ट सामको अत्यंत गरजेचो आसा म्हणून आमी सगळे लोक फुटी आसा. आनी हे जे ट्रॅफीक पुलीस हांगासर जे काम करता खरेंच तांकां सलाम मारपाचो. बिचोलीम ट्रॅफीक पुलीस जालाक ते ट्रॅफीक पुलीस होमगार्ड बऱ्यापैकी काम करून बऱ्यापैकी रस्त्याची ट्रॅफीक सुरळीत केल्ली आहा. सकाळच्या 8 पासून रातचे 10 पर्यंत ते हांगासर आसता. तांकां खरेंच तेंचे देव बरें करूं मना पासून देव बरें करूं. आनी आमची CMची कॉन्स्टिट्युन्सी लक्ष मातशें घालपाक जाय. आमकां विश्वासान घेयनासतना आतां हो प्लांट खंय येतलो ह्या गव्हर्ना. थंय गरजेचें आसा थंय पयलीं राणे साहेबान केलें बाजारांत गरजेचें. हांगाय गरज आसा सेकंड फेजीन हें जातलें म्हटलें. सेकंड फेजीक 20 वर्सां जरी घेर आहे दुरूस्त जाय म्हणटाले. आतां हांगासून म्हाका असं प्रताप नगरच्या फुड्यान थंय हेच ना रहिवाशी ना. न्यू कॉलनी ते एक डेवलप जालें ताका टायम आसा अजून. तेजे फुडें व्हरपाची गरज पयलीं हो मेन हायवे कंप्लीट करूंक जाय आसलो. हो मेन जो हांगासर आहा थंय रस्तो रुंद आसा हांगा रस्तो अरुंद आसा. हो रस्तो पयलीं करूंक जाय आसलो आनी तेन्ना मागीर फुडें सेकंड थर्ड फेजीन ताका हात घालूं येता आसलो. पूण तशें जाल्लें ना. थंय आसतना म्हाजी आतां हांव प्रेस कॉन्फरन्स ही घेता इतक्याक लागून की जो म्युन्सिपेलिटीक आमकां विश्वासान घेयनासतना हो प्रोजेक्ट केल्लो आसा. हेजे आतां कसो प्रोजेक्ट चलतलो कितें खंय वयतलो कितें करतलो आमकां कांयच सांगूंक ना. हांव आतां फक्त प्रेस कॉन्फरन्स घेता की आमचे चेअरपर्सनान आपयल्ले STPचे ते कॉन्ट्रॅक्टर दिले. STPचो इंजिनियर कोण ना तेंचे आमकां कांय प्लॅन सांगूंक ना. आनी तांकां पाणी शिंपपाक लायले आनी नाजाल्यार काम तुमचें बंद करा म्हणून सांगलें. आतां म्हाका ताका काम बंद करा म्हणून सांगल्या उपरांत म्हाका अशें आयकूंक येलें की CPकूच चेंज करता CPकूच काडटा अशें म्हणून फेक न्यूज आसा. आमकां बरें काम करता CP आमचें. टायम दिता सगळें आमचें आयकता सगळे प्रश्न सोडोवपाचो प्रयत्न करता सिद्धी बाय. सो तेणी अशें सांगल्या उपरांत ताका म्हाका आतां हटोवपाचो प्रश्न तो तेंचो इंटरनल प्रश्न म्हाका तेतून लागना काय. चालू आशिल्ल्या कामाक लागून नागरिकांक खर असुविधा सोंसच्यो पडटात अशें सांगून मुख्यमंत्र्यान ह्या प्रकरणात व्यक्तिगत हस्तक्षेप करचो असो उलो मारला.
तसेच पावस लागीं पावतकूच रस्तो खणपाचें काम बेगोबेग बंद करचें आनी इबाडिल्ले रस्ते कळाव करीत नासतना दुरुस्त करचे अशी मागणी तांणी केल्या. जरूर महाविमा हा प्रेस कॉन्फरन्स घेतला फक्त एक गांव जनहिताचे विषय उचलता ते म्युन्सिपालिटीन उचलता म्युन्सिपालिटीन ते सॉल्व जायना म्हणून आयज हांव तुमचे माध्यमांतसून सरकाराक सांगूंक सोदता ते STPचे जे कोण इंजिनियर स्टाफ आहा तांकां सांगूंक सोदता की जे तुमी आतां खणला बस मॉन्सून पावस लागीं पावलो लोकांचे जीव अशी खेळो नाका. हे जे आतां रस्ते तुमी फोडल्यात ते सोलिंग करा तेतूर सिमीट घाला डांबर म्हारग जाला आमकां कळटा आतां डांबर घातले ते डांबर उरचें ना ते सिमीट घाला. हांगासर राजकीय शिगमो म्हणजे सरकारान केल्लो शिगम्यांक तुम्ही सगळ्या हॉस्पिटला पासून ते हावजींग बोर्ड पर्यंत जे CMची वाट आहा पळय रोजची वाट थंय तुमी सिमीट घालून सगळें व्यवस्थीत केलें. पूण ते व्यवस्थीत करतना सुद्दां तुमी ते 6 इंच रस्त्याचे फुडें तुमी रस्तो ऑर्गनायज करता 6 इंच तुमी चेंबर वयर दवरला त्या चेंबराचेर चडपा लागून स्कुटरीक त्रास जावंक जायना. अचानक ते 6 इंच वयर येवंक जायना तें स्लोप मेंटेन करा आणि असो तो सिमीट घालून ते हे करा की तो स्कूटरवालो ते चेंबराच्या डाव्या बाजूकसून ट्रॅव्हल करतलो ना की तो मत्सून ट्रॅव्हल करतलो. आमचे बाकीचे जे 4 व्हिलर ड्रायव्हर आहा तांकां त्रास जावंक जायना. तांकां जर त्रास जाल्यार ते अशें अचानक मदीं येयले एक्सिडेंट जावंक शकता मरो शकता. सो लोकांच्या जिवाची तुमी खेळो नाका. हो रोड आहा तो मोटरेबल करा. आमी तेजी पाहणी करतले. हांव स्वता पाहणी करतलो आनी तें काम बरोबर जालां काय ना तें हांव पळयतलो. आमच्या देसा नगरात सुद्दां पडला लोक डेली पडटा तुमी गुणे घालता तेचेर रोलर मारिना लोक पडटा. क्रॉस रोड फोडल्या लोकांच्या घरांची कनेक्शनां फोडल्या लोकांच्या घराची कनेक्शनां फोडल्या ते तशेंच तुमी सांडून गेल्या ते सुद्दां परत पॅक करूंक ना. अशे खुबशे कंप्लेनी लोकांचे आमकां रेगुलरली येता. सो हांव तुमच्या माध्यमांतसून आमच्या MLA कम CM आणि STPचे जे आणि PWDचे जे ऑफिस आता ते म्हणतात की PWD रिस्टोर करतले रोड म्हणून मागीर चेंबर पुरते आमी करतले मागीर बेगिना बेगीन तुमी हो रोड जो आसा तो व्यवस्थित. चालू आशिल्ल्या झुजाचे परिस्थिती उपरांत इंधन मेळपा विशीं हुस्को आसतना राज्यांत पेट्रोल वा डिझेलाचो उणाव ना अशें अखिल गोवा पेट्रोल पंप मालक संघटनेन नागरिकांक आश्वासन दिलां. गोंयभर इंधन वितरण सामान्य चलता आनी भिवपाची गरज ना अशें तांणी स्पश्ट केलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हालींच दिल्लो संदेश लोकांक इंधन सांबाळपाक आनी साधनाचो जबाबदारपणान वापर करपाक प्रोत्साहन दिवप हयत आसा हाचेर तो उलयलो. राज्यभर फावो तो इंधन सांठो उपलब्ध आसा हाची खात्री करून पेट्रोल पंपाचेर गरजे भायर धांवपळ टाळची आनी शांतताय दवरची अशें गोंयकारांक आवाहन केलें. आजकाल पयलो प्रश्न आसा पेट्रोल केन्ना वाडटा. आतां पेट्रोल केन्ना वाडटलें प्रायसीस केन्ना वाडटलें हें आमच्या हातान ना. पूण फाटली वर्स 1.5 वर्स जर पळयशी जाल्यार पेट्रोलाच्यो किमती पेट्रोल डिझेलाच्यो किमती गोंयांत जावं इंडियेन एक स्टँडर्ड आसा. पूण आमचे नेबर्स जर पळयशी ते पाकिस्तान श्रीलंका नेपाळ बांगलादेश हांगा ऑलरेडी शॉर्टेजीस जावं पेट्रोलाच्यो प्रायसीस स्कायरॉक जातात हे आमी आयकता. पूण आमी अजून पर्यंत बरे आसा. पूण हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की लोकांक शॉर्टेजीस आसतली म्हणून गोंयांत तरी आमी सद्या बरे आसा. इंडियेनूय बरे आसात पूण गोंयांत तर एकदम बरे आसा. कालूच हांवें आमच्या आकाश डेपोक विचारिल्लें तांणी सांगलां की 15 दिसाचो स्टॉक आमचे कडेन आसाच आनी हो 15 दिसाचो म्हणजे प्रत्येक आठवड्याक तांकां एक बोट येता आनी ते रिप्लेनिश करता. फ्रॉम दॅट एंगल देर इज नो शॉर्टेज एज सच. पूण फक्त लोकांक एक आतां केन्ना वाडटलें जावं शॉर्ट जातले खंयचे तरी थोडे एकदां कितें करता अहमदाबादचो जावं आनी खंयच्या थोड्या गांवचे बी फोटो क्लिक जातात आनी एक सर्क्युलेट जाता ते हाजेर येवन आमच्या हाजेर हें जाता. आतां हो प्रायस इनक्रीज आनी डिक्रीजाचो हो एक प्रश्न जालो. शॉर्टेज ना हें आमी सांगता आनी जरी आसली फुडें जर अशें केन्नाय घडलें वॉर देवा कडेन मागुया की हें वॉर बेगीन काबार जावं सगळें बरें जावं. पूण जर जाली जाल्यार एड्युकेट कितें जाय तितली घेवची लोकांनी. काल एक इशू आसा की प्रायम मिनिस्टरान असो स्टेटमेंट कित्याक दिलो. प्रायम मिनिस्टरान स्टेटमेंट जो दिलो तो प्रायम मिनिस्टर ताणें खंयच्या व्ह्यूआन दिलो तो हांव एलेबोरेट करून सांगूंक शकना. पूण एकदां ताजें म्हणणें कितें की तुमी जाय तितलेंच वापरा. ताणें दोनूय पेट्रोल आनी डिझलूच म्हणून ना भांगर सुद्दां. भांगर इज नॉट अ नेसेसिटी की आजूच बाबा करूंक जाय. कित्याक आज आमकां भांगर तो म्हणटा की इम्पोर्ट करचें पडटा आनी ताका लागून आमची फॉरेन करन्सी वता. सेम थींग फ्युलाचेर आमचे देश
इम्पोर्ट करता आणि फॉरेन करन्सी वता. इफ वी कॅन सेव दीस फॉरेन करन्सी ॲट दीस टायम आणि जर आमी महाग म्हणजे चड रेटीन घेतलें तितलें देशाक नुकसान जाता. ताजो हेतू त्या एंगलान आशिल्लो असो दिसता म्हाका. पण शॉर्टेजीक लागून बी अशें न्हय की बाबा तुमी घेवचें न्हय आनी अशें. फॉर एग्जाम्पल एक स्कूल जर पण येतलें शारदा मंदिर धरलें नांव, एक 500 भुरगीं येतात थंय. 500 भुरग्यांक बरोबर एक 350 पेरंट इंडिविज्युअल गाडयांनी येतात. ताजें म्हणणें एक वेळ आसा की तुमी ग्रुप करा, शेअर करा गाडयो आणि या. इट विल सेव्ह पेट्रोल. फॉर सेफ्टी रिझन आता किती आला इनिशियली इट वॉज सेफ्टी रिझन आता प्रायम मिनिस्टरान जो कन्सर्न हे केला पळय न्ही आनी प्रायम मिनिस्टरान जे अपील केला पळयत न्ही ते कितके सिरियस आसा आनी ते अशेंच जावंक शकना. तुमी म्हटलां त्या प्रमाणे ना ताच्या तकलेन कितें तरी तो प्रायम मिनिस्टर ताच्या तकलेन ओगी कितें येवचें ना न्ही. हेतून हे कितके सिरियस आसा काय इट इज अ व्हेरी सिरियस मॅटर. प्रायम मिनिस्टर सेशनाचो मनीस जेन्ना अपील करता यू नो इट इज सिरियस. ओके दिस इज अनदर रिजन द प्रेस कॉन्फरन्स पीपल हॅव टू अंडरस्टँड वाय ही इज डुईंग इट एज प्रेसिडेंट हॅज सेड. इशू पेट्रोल आणि डिझल ना हाजो ना बिकॉज with our long term thinking we have got strategic reserves in India wherein they are full. आमकां इंडियाचे स्टेट वायज अशें फाल्यां शॉर्टेज जावपाचे प्रश्न ना. बट स्टील द सिच्युएशन इन द ऑयल इंडस्ट्री इज फ्लुईड. यू डोंट नो खंयच्यान ते केन्ना बंद जायत केन्ना येत ना येत. तुका देर इज नो गॅरंटी. पयलींचे जितले टँकर येताले तितले येतले म्हणून गॅरंटी ना. आयले जाल्यार आसा पूण तो पर्यंत आमचे कडेन स्टॉक सद्या आसा इंडिया कडेन. बट टुमोरो इफ आतां पॅनीक जावन जर लोक बाय करूंक लागले वी सॉ दॅट सिच्युएशन समवेर नाका आसतना लोकांनी खूब पॅनीक घेतले तेन्ना इट पीक अप डिमांड जालो. मागीर सप्लाय करूंक मेळना. सप्लाय चेनीचेर प्रेशर येता, सगळ्यांचेर प्रेशर येता. इफ वी यूज इट कन्झर्वेटिवली आमचे रिसोर्सीस उरता. फाल्यां समज ब्लॉकेट जाली, फाल्यां जर कितें जालें आमकां जर फ्यूल येना जाल्यार वी आर इन गुड स्टेट न्हय. That is the reason he is trying to conserve. There is no shortage. You see the statement of oil and natural gas ministry च्या सगळ्यांचे पळय. There is no shortage. There is nothing like that. But they are asking us to. आता गोल्डाची शॉर्टेज ना because of some reason prime minister don't buy gold. आता हांगा शॉर्टेज ना. बट इफ वी बिहेव लायक इरिस्पॉन्सिबली जाल्यार एखादी शॉर्टेज जावंक शकता. कित्याक फ्युचराचे एक सिस्टम आसा ती डिस्टर्ब जाल्ली आसा. समहाव वी आर गेटिंग forget the foreign currency and everything. Supply chainaचो इशू आसा. सप्लाय चेन आता पैसे पासून असले आणि if you are not getting the fuel from there, how you are going to cater to the masses? केरिया खांडेपार कोयर प्रकल्पा लागसार आडायल्लो नालो कोयराच्या वाहना खातीर रस्तो म्हणून वापरतात अशी कागाळी थळाव्या लोकांनी केल्ल्यान हो वाद निर्माण जाला. नाल्यांतले आडखळ काडून नालो परतून सुरू करपाची मागणी केल्या. निचारात उडयल्लो गाळ काडलो ना जाल्यार रानांतल्या रानडुकर आनी हेर रानवटी जनावरांचे सैमीक मार्ग आडायतले. जाका लागून रानवटी जनावरां आनी मनशां मदीं संघर्श जातलो आनी पावसाच्या दिसांनी महामार्गाचेर हुंवार येवपाची शक्यताय आसा अशें रॉकी डायसान सांगलें. आडखळ काडून उडोवपाची मागणी तांणी केल्या. गेट आसा ती वयल्या एडिच्यान सो तेंचे रेजिस्टरमेंट सगळें थंय आसा. वर्कर पासून आपल्याक जाय तेन्ना येता. आतां पयला तुमी जाय तेन्ना वयता. कोण हेजेर कांयच हेजेर कंट्रोलूच ना सांगपाचें म्हणल्यार. वॉल मोडल्या कितली वर्सां जाली बाबडे वायर मारले. आतां पोंडा म्युन्सिपालिटीची अशी परिस्थिती जाल्ली आतां सरकाराची. सरकार कोटींनी पयशे मोडटा गार्बेजीक लागून आनी ही आतां कंपाउंड वॉल मोडलेली कंप्लिटली कॉलॅप्स जाल्लेले आसा आनी ते बाबडे वायर घायलो आहा हिंगा पळय. आतां कितली वर्सां अशेंच आसा हें हिंगा. केरिया कोयर प्रकल्प लागसारचो रस्तो जावपाचो आसा अशें आयकल्ल्यान थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला. कारण हो रस्तो करतना मोठी पायपलायन ह्या रस्त्या पोंदा आसा. गटार खळी आसल्यो त्यो पुल्ल्या आनी रस्तो केला. हे कलवड आशिल्ल्यान ह्या नाल्याचें उदक शेतान वता. आतां माती भरून ही रस्त्याची तयारी चल्ल्या. PWD अभियंत्याक विचारलेलें पूण तेणें सांगलें की माती काडटले म्हणून. पूण आतां चक्क डांबरीकरण चल्लां. आयकात. आमी सद्या हांगा केरिया म्हणटात हें आसा. हांगा वयर आसा पळय न्ही तो म्युन्सिपालिटीचो गार्बेज प्लांट आसा. आमी तेजे सकयल आसा. आमी हांगा येवपाक कारण कितें आशिल्लें पयरूच आमकां एक न्यूज आमकां पळोवपाक गावलो की हांगासरल्यान खंय रस्तो जावपाचो आहा. एक्चुली तो रस्तो नाला थंय कलवट आसा आनी ह्या नाल्याचें उदक हायवेच्या रस्त्याच्या पोंच्यान शेतान चल्लें. आतां पळयत जाल्यार हांगा सगळें हायवेन हें लँड फिलींग केल्लें आसा. रॉकी बाबान आनी हांवें सुद्दां आमी जायत्या वेळार आमी हे नदरेक हाडले आनंद वाघुर्मेकाराच्या. तेणें आमकां प्रत्येक टायमार आश्वासन दिलें की आमी हांगासरलें जें डंपिंग केलां पळय न्ही तें काडटले म्हणून.
पण आतां जर हॉट मिक्सिंग चालू आहा म्हणून आमकां दिसलें की आज आमी या मिडियाक घेवन आमी तेंच्या नदरे मुखार हाडुया. तुमकां सांगपा म्हणजे हांगा 1000 mm आणि 700 mm पायपलायनी गेल्या. अर्दे तेगेले 2 चेंबर आसात, त्या चेंबर बी तेंच्यांनी पुरयल्ले आसा लँड फिलिंग करून. कितें दुसरें नाला जो आसा पळय न्ही, हांगासरल्यान सामकें घोग्यांनी उदक व्हांवता. वयर सगळे झरे आसता हांगा वयर, ते सगळे उदक सगळें व्हांवता पळय न्ही, ते सगळे तेंच्यांनी लँड फिलिंग केलां. फाल्यां पावसाची टायम असो येतलो की आख्खें उदक हें जें आहा पळय न्ही हायवेचेर येतलें आनी 2 व्हिलरवाले थंय सगळे निसरून पडटले. दुसरें आमी हांगाचें तुमी स्थान मातशें दाखया, कॅमेरा दाखया. हय हें जें स्थान आहा पळय न्ही, हें सामकें मोठें धार्मीक स्थान आसा, हेका पायक देव म्हणटा. कितें कोणी हांगासरले कोणाचें लग्न ठरलां जावं लग्न जावना जाल्यार ते हांगा येवन सांगणें करता देवा कडेन. लग्न ठरलें जाल्यारूय हांगा पत्रिका दवरता आनी हांगा पत्रिका दवरून मागीर तेंगेले फुडली कार्यावळ ते सुरू करतात. तुमी पळयता आसतले पत्रिका बीन आसा, उजवाडी बुडी आसा. पण हांगा पळयत जाल्यार हेंच्यांनी डंप केल्लें आसा, मोठे मोठे बोल्डर हांगा घातल्या आनी डंप करून एरिया सगळी पिड्ड्यार गेल्ली आसा. एक्चुली सामकें श्रद्धेचें स्थान, खूब लोकांची हांगा श्रद्धा आसा आनी ते हांगा ह्या श्रद्धेन हांगा येता. पण ही परिस्थिती जर पळयत जाल्यार हांगा लँड फिलिंग केलां आनी ते श्रद्धेचें स्थान सगळें पिड्ड्यार करून उडयल्लें आसा. म्हाजी मागणी आसा हायवे कडेन की तेंच्यांनी जें लँड फिलिंग केलां पळय न्ही, ते तात्काळ तेंच्यांनी हांगासरल्यान काडचें आनी जागो रिस्टोर करचो. कित्याक हांगा जायत्या गोंयचे लोक हांगा देवाक पांयां पडपा येता, सांगणें करपा येता, पत्रिका दवरपा येता. तेन्ना हें जर अशें जर सगळें लँड फिलिंग करून जर हें करीत न्ही जाल्यार हें बाधक ठरूंक शकता. तेका लागून ही जागा रिस्टोर करची ही म्हाजी मागणी आसा. कदंबा येरादारी महामंडळ खातीर सुमार 200 इलेक्ट्रीक बसी येवपाच्यो आसात आनी ह्या प्रस्तावाक अर्थसंकल्पांत मान्यताय मेळ्ळ्या. एकदां ह्यो बसी हाडल्या उपरांत सध्या बसीचो उणाव सुटाव जावपाची शक्यताय आसा अशें कदंबाचे महामंडळ अध्यक्ष उल्हास तुयेकार हांणी सांगलें. कदंबा सध्या आपल्या डिझेल बसीक खाजगी इंधन पंपा वयल्यान इंधन भरता, कारण महामंडळाक डिझेलाची पुरवण दर लिटराक 110 इतल्या दरान जाता. रिमोट भागात किंवा थोड्या गांवांनी डिझेल बसी जायत पडटा, पण चड करून आमचो इलेक्ट्रीक बसी चलोवपाचो यत्न आसा. इलेक्ट्रीक बसी एकाच चार्जराचेर फकत सुमार 200 किलोमीटर चलता. हो प्रश्न सोडोवपा खातीर शेजारच्या राज्या कडेन चार्जिंग स्टेशनां लावपा विशीं चर्चा सुरू आसा, जाका लागून आंतरराज्य कार्यावळी वेळार बसीचेर चार्जिंग करपाक मेळटली. क्रायसीस जाल्ल्या कारणान पेट्रोल डिझेल शॉर्टेज आसा आनी तुमकां कदंबाक कशें कितें तुमी मॅनेज केला ह्या फावटी? पेट्रोल डिझेल शॉर्टेज ना, पूण कितें जालां कंपनीन आमकां कदंबाक जो रेट आसा तो डिझेल 110 रुपया केल्ले कडेन आनी जनरल पब्लिकेक 88 रुपीज 20 पैसा. म्हणटकीर आमकां मातशें हाय रेट आसल्या कारणान आमी त्यो बाकीच्या जाग्यांचेर वचून पेट्रोल घालता, डिझेल घालता आमी. सो प्रॉब्लेम अशें कांय ना. दुसरी गोश्ट आमी पळयता की आमच्या गोंयांत जाता तितले आमी इलेक्ट्रीक बसी हाडपाचो प्रयत्न करता. आयज आमचे कडेन 150 इलेक्ट्रीक बसी प्लस आमचे कडेन स्मार्ट सिटी अंडर 48 बसी आमच्यो आसा आनी आमच्यो आनी एक 200 बसी आमच्यो येवपाच्यो आसा. पळोवपाक गेल्यार आमचे कडेन जाता तितले आमी इलेक्ट्रीक बसी हाडपाचो प्रयत्न करता. पूण कांय जाग्यांचेर ज्यो आमचे रिमोट एरिया आहा, ल्हान रस्ते असल्या कारणान आमकां त्यो डिझेल बसीच घेवच्यो पडटा थोड्योश्यो. त्यो बसी आमच्यो चालू आसा आनी इन फ्युचर जाता तितले आमी इलेक्ट्रीक बसी काडपाचो प्रयत्न करता. पूण जाता कितें जेन्ना इंटरस्टेट जर बसी वयतल्यो आमच्यो जाल्यार ताका चार्जींग करचें पडटा. म्हणजे एक 200 किलोमिटर एक बस चलता. सो 200 किलोमिटर समज गेली थंय तांकां परतून चार्जींग करपाक जाय. ते चार्जींग जर सिस्टम जर प्रत्येक स्टेटीन जर एकामेकाक जर आमी तेंच्यो बसी गोंयांत हाडल्यो तांकां चार्जींग करपाक जाय, आमच्यो बसी थंय वचून गेल्यार ते चार्जींग तेचे कितें आतां खर्च अशें जाले जाल्यार इन फ्युचर तें जातलें जाल्यार आमकां इलेक्ट्रीक बसी सुद्दां आमी इंटरस्टेट सुद्दां धाडपाक शकतले आमी. आतां सध्या देशाच्या पंतप्रधानान सांगलां की पेट्रोल डिझेल खंय तरी वाचयात, पब्लीक ट्रान्सपोर्ट यूज करात, इलेक्ट्रीक व्हेकल्स यूज करात. तुमी कितें ट्रिपी बीन वाडयतले इलेक्ट्रीक? आमचो तसोच प्रयत्न आसा आनी सरकाराचो प्रयत्न आहा. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत मोदीजी हांचे जे कितें ध्येय आसा आनी जाता की पोल्युशन जावपाक जायना. डिझेल बसी पेट्रोल बसी पोल्युशन जाता, पोल्युशन कमी जावपा खातीर आमचो गोंय खातीर प्रयत्न आसतलो. पूण 100% आमी सध्या तरी करपाक शकना, कारण खंय तरी रिमोट एरियान आमकां त्यो डिझेल बसी घालच्यो पडटल्यो. हळू ते आमी करपाचो प्रयत्न करतले. आतां जवळपास कितल्यो नव्यो डिझेल बसी आनी इलेक्ट्रीक येवपाच्यो? सध्या आमचे कडेन आमी आमच्या बजेटा भितर आमकां नवीन 200 बसी इलेक्ट्रीक आमी मागल्या सरकारा कडेन आनी बजेटान त्या प्रमाणे आमकां सरकारान पयशे दवरले कडेन आसा आनी आमची फायल सरकारा कडेन गेल्या. सो म्हाका दिसता फुडल्या 1-2 म्हयन्या भितर तेजे टेंडर बी जावन त्यो बसीचो आमकां येवपाचो प्रयत्न जातलो. आयतारा IIT विद्यार्थी इम्तियाज हुसेनाक बुडून मरण आयल्या उपरांत
धारबांदोड्या बसका जाली. हे बसकेत न्हंयेत न्हावप्यांचेर तशेंच उक्त्या सुवातीचेर सोरो पिवप्यांचेर बंदी आसून लेगीत आयकना जाल्यार तांचेर पुलिसांनी तांच्या आड गुन्यांव दाखल करपाक निर्देश दिल्यात. हे बसकेत उपजिल्लोधिकारी, मामलेदार, थळाव पंचायत वांगडी, कुळेचे पंच, फोंड्याचो PI, तलाठी हजर आशिल्ले. ही बसका खास करून बुडपाच्या मरपाचे घडणुका आडोवपा खातीर घेतिल्ली अशें उपजिल्लोधिकारी हांणी सांगले. पुलीस पंगडाची गस्त वाडोवची तशेंच थळाव्या लोकांक सादूर रावपाक सांगलां आनी न्हंयचेर भेट दिवपी पर्यटक किंवा विद्यार्थी हांचेर पुलिसांक ताच्या आड गुन्यांव दाखल करपाचो आदेश दिला. आज मिटींग जाली ती काल ड्रावनींग केस जाली होमकामांत. त्या संदर्भात प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेवपा खातीर आज मिटींग कॉल केल्ली. आमचे फोंडा PI आसलेले, कुडचड्यो PI आनी कुळे पुलीस स्टेशनाचो PSI आसलेलो. त्यानंतर तलाटीक आपयल्ले आनी लोकल पंचायतीकूय आपयल्ले, सरपंचाक आनी सेक्रेटरी एज वेल एज तलाटी. सो त्या भितर आमी डिस्कशन जावन आमकां खुबशे सरपंचांनी कांयशे सजेशन्स दिले. एज वेल एज आमी डायरेक्शन्स लोकल पुलिसांक दिला टू टायमली डू द पेट्रोलिंग. हे अशे एरियाज आसा ते, तशेंच आमी एरियाज ऑलरेडी आयडेंटिफाय केल्ले आसा तलाटींनी, खंय खंय अशे प्रोन एरियाज आसा ते एरियेचेर आमी पुलिसांक सांगलां की तुमचे जे होमगार्ड किंवा PCs आसा तांकां डेप्यूट करा आनी टायम टू टायम इनकेस जर एक्सिजन्सी ऑफ वर्क आसले जाल्यार सुद्दां पूण पेट्रोलिंग हे कंटिन्युअस दवरा आनी तांकां थंयसरांतल्यान भायर काडात. एज वेल एज जर कोण पिवन जर कितें न्यूसन्स बी क्रिएट करता जाल्यार तेंचेर बूक करा म्हणून सांगलां. बिकॉज इन ओपन प्लेसीस पिवपाक अलावड ना, सो त्या केसीसूय तांकां बूक करपाक स्टार्ट कर म्हणून सांगलां. सो ह्यो सद्दां आमी प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेतलेले आसा एंड एवरीवेर जशे ड्रावनींग प्लेसीस आसा थंय आमी बोर्ड्स लायिल्ले आसा टू एवॉयड द स्विमींग म्हणून. सो हेचे दखल घेवन लोकांनी तरी एक स्ट्रिक्टली फॉलो करूंक जाय की बाबा तितून आमी देंवपाक जायना म्हणून आमी हे इन्स्ट्रक्शन बेस्ड ऑन द इन्फॉर्मेशन ऑर बेस्ड ऑन द एक्सपिरियन्साचेरूच हे बोर्ड्स लायिल्ले आसा. सो लोकांक एक क्लियर कट एक एडवायस की बाबा अशे जे बोर्ड्स आसा ऑर अशे न्हंयेज आसा त्या न्हंयांनी तुमी देंवपाचें अवॉयड करपाचें सो दॅट अशे इन्सिडंट घडूंक जायना. खोर्जुवे प्रिमियर वाडो हांगा घराक उजो लागून 5 लाख लुकसाण जाला असो अदमास उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी उजो आटोवपात हाडल्या उपरांत सांगले. तशेंच उजो पालोवपी दळाच्या जवानांक थोडीशी दुखापत जाल्या अशें अधिकाऱ्यान सांगले. उजो पालोवपी दळाक अशी रस्तो आशिल्ल्यान खूब सर्कस करची पडली आनी उदकाची पायपलायन जोडची पडली. पयलीं लायटीचें कनेक्शन बंद केलें, सिलिंडर भायर काडलो आनी मागीर उदकाचो फवारो मारून उजो पालयलो. शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान हो उजो लागला आसूय असो अंदाज उक्तायला. आयज 10-17 वरांक आमकां आमचे कंट्रोल कॉल आयलें की हावस कॉट फायर एट प्रिमियर वाडो खोर्जुवें. सो इमिडिएटली आमी आमचो म्हापसा कंट्रोल आमी टर्न आवट केलो. इमिडिएट पॉयंटार आयल्यार नॅरो रोड येवपाक चान्सीस ना. सो आमी आमचे दिल्ली उजोज कनेक्टेड केले, 5-6 उज कनेक्टेड केले आनी वॉटर रिसोर्स घेतलो आनी एंगेज केल्या उपरांत पयलीं निरीक्षण आमी पयलीं चेकआउट केलें. लायट चेकआउट केली पयलीं जाल्यार लायट पळयता जाल्यार ऑफ जाल्ली, स्विच ऑफ जाल्ली. सो फायर फायटींग सायड बाय सायड फायर ऑपरेशन स्टार्ट जालें. इमिडिएटली आमी 2 LPG रेस्क्यू केले आनी त्यान टोटली फुल्ली फायर वॉज आमी कॉमेन्स केली आनी आफ्टर सम टायम द फायर अंडर कंट्रोल. So we have called the reinforcement from the Bichuli fire station and they come immediately. It may be a short circuit due to the pump, water pump. लॉस कितको जाला? लॉस म्हणजे काय, किचन रूम आशिल्लो साधारण 18/3 असो, म्हणजे साधारण 21 स्क्वेअर मीटर. अख्खो रूम ताचो फायर इन गटर्स. कोणाक कितें इंजरीज बीन आसा? इंजरी म्हणजे माझे फायर फायटर काम करता आसा इंजर्ड जालो तो अशोक वळखीकर. ओनर जर हार्ड वर्कर म्हणून सो आमकां सेल्फ जो इंजरी जाता असा पॉयंटाचेर. ओके, ओनर जो आसा पळय हेचो तो फिलीप वास म्हणून तो आनी तेची केअर टेकर कोण तरी सविता म्हणून आशिल्ली ती हांगा आशिल्ली ह्या पॉयंटाचेर. तिचें वर्कींग चालू आशिल्लें आनी तिका उजो पयलो आयडेंटिफायड जालो की ती म्हणटा एज तिच्या स्टेटमेंटा प्रमाणे तो उजो तिणी जो पयला तो वॉटर पंपाक पयलो उजो लागलो आनी त्या नंतर तो घराक गेलो. हरमल पंचायतीत दिव्या देव गडेकर बिनविरोध सरपंच वेंचून आयली. ह्या वेळार सगळे 7 पंचायतीचे वांगडी हजर आशिल्ले
हाच्या आधी ती उपसरपंच म्हणून काम केला. दिव्या गडेकर यांना आज त्या हरमल पंचायतीच्या सरपंच झालेल्या आहेत. याच्या आधी त्यांनी डेप्युटी सरपंचची कामगिरी निभावलेली आहे, त्यामुळे त्यांना त्या खुर्चीचा अनुभव आहे की कसं काम करायला पाहिजे आणि काय केलं आणि ते उत्तमरित्या काम करणार अशी मला खात्री आहे. त्यामुळे त्यांना गुड लक विश करते. आयज खरेंच आमकां एक खोशयेचो दीस, कित्याक ती सरपंच जाल्ली तेजे पयलीं आदी पयलीं उपसरपंच जाल्ली आनी म्हाजो अनुभव प्रमाणे ती हांव पळयता ती एक कूल हेतून कूल मनान ती आपले विचार करतली आनी आमचे हे फुडले पंचायतीचे ते चलयतली. थँक्यू. भाभी कितें सांगपाक सोदता? सरपंच जाल्या बद्दल आणि पहिली ती उपसरपंच आसली आणि त्यांनी बरी पंचायत सांबाळली आसा आणि त्याचा एक्सपिरियन्सय बरो आसा. त्यांचा सपोर्ट घेऊन आणि माझे पंच मेंबरांक सगळ्यांक घेऊन हांव माझ्या गावाचे विकासासाठी ते काम करतले. वयांनी कार्याने आणि सगळ्यांक जसं ज्येष्ठ श्रेष्ठ अशें सगळ्यांक हांव मनापासून तुमचे स्वागत करता, आभार मानता. तशेंच आयज आमची फ्रेंड म्हणटा की आमी ताका मंदा ह्या नांवान वळखता. दिव्या देव गडेकर ही आयज सरपंच जाला. आयज हांव पुराय पंचायतीक जे कितलेच हेजे वांगडा आसा मेंबर सरपंच जे एक्स सरपंच आसा तांकां सगळ्यांक हांव मनापासून आभार मानता की त्यांनी ताका फूल सपोर्ट दिलो आणि आयज ते बिनविरोध सरपंच म्हणून निवडून आयले. जे सरपंचांनी जे आतापर्यंत ज्या सरपंचांनी सेक्रेटरी धरून स्टाफाक धरून जे काम केलां. हरमल कॉन्स्टिट्युएन्सी देडपी आसा आणि हांव आणि आमची तारामाई सदांच त्यांच्या बरोबर विकासा खातीर खंयचेंय काम आसूं आमी सदांच त्यांच्या बरोबर आसतली आणि आमचो सपोर्ट तांकां सदांच आसा. गोंय राज्य ग्रामीण उदरनिर्वाह मिशनाच्या सहकार्यान गोंयची गिरेस्तकाय हांणी आयोजीत केल्लो मडगांव पुरुमेत्याचो फेस्त 2026 हे रवींद्र भवन मडगांव 16 ते 17 मे दिसा आयोजीत केला. ह्या महोत्सवात 50 स्टॉल आसतले, जातून पारंपारीक गोंयचे पुरुमेत उत्पादन, जेवणा खातीर लागपी वस्तू, हस्तकला आणि दक्षिण गोंयांतल्यान थळावी उत्पादनां दाखयतले. थळाव्या कारागिरांक बायलांच्या स्वताच्या मदतीच्या गटांक आणि पारंपारीक उत्पादनांक आदार दितानाच गोंयच्या सांस्कृतीक आणि पाककलेच्या दायजाक चालना दिवपाचो हेतू ह्या कार्यावळीचो आसा अशें आयोजकांनी सांगलें. रवींद्र भवनाच्या पालवान DRDA साऊथ गोवा आणि गोंयची गिरेस्तकाय ह्या संस्थेन पयले स्पॉट रवींद्र भवनात हांगा पुरुमेताचें फेस्त हे हांगा आयोजीत करपाचें ठरिल्लें आसा. 16 तारखेक आणि शेनवार आनी आयतार 16 आनी 17 हे 2 दीस 11 सुरू जातले ते 8 मेरेन ते चालू आसतले. तातूंत गोंयची जी पारंपारीक जी हें आसात तयार केल्ली सगळे पिकां तातूंत तांदूळ आसतले, मागीर व्हेजिटेबल्स आसतले, मागीर तुगेलें नुस्तें आसतलें खारें ड्राय फीश, मागीर त्या सोडून त्याचे बरोबर हांगा कांय 10 स्टॉल आसतले ज्यो आमचे पारंपारीक जेवणावळी आसात. तातूंत दोणे म्हणात, पातोळे म्हणात, मागीर तुगेले वेगळे वेगळे जे जिन्नस आसात ते हांगा त्याचे डिस्प्ले हांगा आमचे हे ज्यो सेल्फ हेल्प महिला आसात, ग्रुपाच्यो महिला आसात त्यो हांगा डिस्प्ले करतल्यो. आणि त्या दिसाक हांगा एक आनंदाची गोष्ट म्हणल्यार पयलेच खेपे हांगा जाल्ले कारणान सगळे जे पळय लोक येतले हांगा तांकां 11 वरांचेर सगळ्यांक पेज आणि तोर हे पारंपारीक जे गोंयचे जे खाण आसा ते सगळ्यांक सर्व करतले आणि ते बी बोलांत मातयेचे बोलांत न्ही हय. आणि हे ज्यो सगळ्यो पिकावळी ज्यो आमच्यो गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो ज्यो बायलो तयार करतात तांकां खंय तरी एक प्लॅटफॉर्म दिवप, तांकां खंय प्रोत्साहन दिवप म्हणून ह्या गोंयची गिरेस्तकाय आणि DRDA साऊथ गोवा रवींद्र भवनाच्या पालवान हे हांगा आयोजीत केला. आणि हाका दिसता म्हाका तुमी सगळ्या पत्रकारांनी हाका उपाटसो प्रतिसाद दिवन हेजी पब्लिसिटी जाता तितली करची. पुरुमेतीचे फेस्त 2026 हे आम्ही जे आयोजन केला ते DRDA साऊथ गोवा अंडर गोवा स्टेट लायव्हलीहूड मिशन अंडर आणि जोड पालवान रवींद्र भवन मडगांव आणि गोंयची गिरेस्तकाय संस्थेतर्फे
ते सगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाची आणि जे महिला सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी ना तांकां सुद्दां आमी एकत्र घेवन जी गांवगिऱ्या वाठारांनी जी सुंदर खाण करतात, कोरमेतीच्यो वस्तू करतात, तांकां सगळ्यांक घेवन आमी तांकां एक प्लॅटफॉर्म दिवपाचो उपक्रम केल्लो आसा हो. ताका सगळ्यांनी प्रतिसाद दिवचो आणि मुद्दम 2 दीस येवन तांचे जेवणाची रूच आणि खुबश्यो अश्यो एक्टिविटीज हांगा जातल्यो जेणे करून आमी प्रायजां दितली, कॉम्पिटिशन आसतलें, भाग घेवचो, भुरग्यां खातीरय आसतली, महिला खातीरय आसतली. सो सगळ्यांनी येवन मुजरत येवन 2 दीस एक वेगळो अनुभव घेवचो अशें हांव रिक्वेस्ट करता. तर जाले कमीत कमी 4 महिने आम्ही गांवांनी गेले, खेडेगांवांनी सारखे विचार ज्या लोकांक सुविधा ना, म्हणजे तांकां ट्रान्सपोर्ट ना, 2-3 वरां चलून मेन रोडाचेर पावचें पडटा, तशा जाग्यार आमी गेली आणि त्यांचे पिकावळ जावं त्यांचे शेतान जाल्ले वा पोरसान जाल्ले वा हातीन केले वस्तू लायक लोणचें जावं पापड जावं हे हाडपाचे आणि आमच्या लोकांक हांगा दिवपाचें आमी ठरयलें. आनीक मेन मुख्य म्हणल्यार अशें की तेका इतलो टेस्ट आसता आनी ऑर्गेनीक 100% ऑर्गेनीक आसता. तर आमकां आमच्या लोकांक आमच्या सिटी लोकांक ते मेळून दी अशें म्हणून आमची इच्छा. सेकेंडली आतां आमी हाचो मुख्य मुद्दो म्हणल्यार तांकां एक एम्पावरमेंट, मेनली तांकां एक सुविधा एक पयशे जोडपाची आनी आमच्या लोकांक पर्यंत हे ऑर्गेनीक पिकावळ पावोवची ही आमचे मेन मुद्दो आसा. तर सगळ्यांनी हांगासर येवचें आनी तांकां लोकल आसा ताका आमी तांकां दिवचो आनी एक जाणां जमपा जाय की आमी एक पयसो कोणाचो घेवचो ना, तो फ्री ऑफ कॉस्ट. सो लेडीज वील कम एंड सेल द प्रोड्यूस एंड वी वील गेट टू ईट ऑर्गेनिक स्टफ. सो दिस इज द वे we are going to empower our local women. Interior villages will also be benefiting. Thank you very much. आणि आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.